नमस्कार. आमच्या गोंयांत जायते बरे कलाकार आसात. नाटक बरोवपी आसतले, दिग्दर्शक आसतले. असोच सांखळे वाठारांतलो सुर्ला भागांतलो आमचो एक भुरगो हर्ष सातोडकर. हर्ष सातोडकरान श्री नटेश्वर कला संघ सुर्ला वेळगे हाचे निर्मीत आणि हर्ष सातोडकर प्रस्तुत सुंदर अशें 2 अंकी कोंकणी धमाल नाटक बसयलां आणि हाचे सादरीकरण येता त्या 2 तारखेक रवींद्र भवन सांखळी 2 जून रवींद्र भवन सांखळी हांगा सांजे 7:30 वरांचेर जातले. ह्या नाटकाचें नांव आसा आमच्या घरांत सुनबाई जोरान. हें धमाल कोंकणी नाटक पावसाच्या सरी बरोबर पळोवपाक तुमकां खूब आवडटलें. म्हाका अशें दिसता आमच्या कलाकारांक वाव दिवपाक आमीच थोडेशे घरांतल्यान भायर सरून ह्या नाटकाक मुद्दम वचचें. हांव तुमच्या सगळ्या लागीं मागतां की आमच्या सुर्ला आनी वेळगे गांवच्या ह्या कलाकारांक वाव दिवपाक तुमी मुजरत ह्या नाटकाक जरूर येवचें. आमच्या घरात सुनबाई जोरान, आमच्या घरात सुनबाई जोरान, आमच्या घरात सुनबाई जोरान, आमच्या घरात सुनबाई जोरान.